जाल्यार 2 दीस जाले, आमी ऑलरेडी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट एक बा लेटर केल्लें आसा, कित्याक आमकां खबर आसा, हें जें खणलेलें आसा पळय, आतां पावसान हें सगळ्यांक हें रिस्की. हें कित्याक कम्युटर जे वयता पळय आनी चडशे करून टू व्हिलरवाल्यांक हें सारकें डेंजर, कित्याक उदकान पॉट होल जाता, ते सगळे माती आतां सेटल जाता आनी ते लोकांक कळना की बाबा तो व्हणो आहा काय बेश्टें उदीक उरलां पळय तें. आनी तितून हांगासर मेजर ट्रेजडी जावपाची आहा. म्हणून आमी जाले 2ूच दीस जाले, आमी डिपार्टमेंटाक कळयलां की बाबा, तुमी जाता तितक्या बेग्यान मातसो हें करा. आनी फ्रेश माती असल्या कारणान ती माती गाडयो वचो वचो ती रस्त्यार येता आनी स्लिपरी जाता. सो डिपार्टमेंटान मातसो हेजेर लक्ष घालचें आनी मातशें जाता तितक्या बेग्यान हो ट्रेंच जो केला पळय, तेजेर तोडगो काडचो, कित्याक हे व्हेरी रिस्की आसा. लोकांक कितें जायत तो नेम ना हेजेर, कित्याक आतां प्री मॉन्सून हो मातसो चडूच बेग्यान जाला आनी मातशें मातशें भानगडीत जाल्ल्यो आहात. काम हें लोकांकूच लागून जाता, आमी मान्य करता, पूण कितें आसा, हें काम जावंक जाय आसलें एक्चुली जानेवारीन. हे मातशें खंय तरी डिले जालें आनी आतां लोकांक हितून रिस्क आसा. आनी हांव लोकां कडेन मागता, जाता तितकें सेफ्टी प्रिकॉशन घेवनूच, हेल्मेट बा घालुनूच गाडयो मातश्यो चलोवच्यो, कित्याक जीव आसत जाल्यार कोणूय भीक मागून खावंक शकता म्हणटा पळय ती म्हण. कित्याक मातशें जाता तितकें लोकांनी प्रिकॉशन घेवचें चलयतना गाडी. हांव घरासून भायर सरलेलो म्हापसा वचपाक. म्हाका शॉपिंग करपाक जाय. सो नागवा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जर एक व्हडलो व्हडलो खड्डो पडलेलो. सो तो फुडें घेतालो, फुडें घेता तेशीन जायना फुडें घेवन. हांव ताका 2-3 मिटर फाटीं रावलो. तेणें हाडली फाटल्यान, रिवर्स येयली पळय, तें हांव गियर घालता, तेणें फुडें घेतलें, फाटीं घेतलें, हाडली तीच म्हाज्या फाटल्यान मारली. तूं तेज्या फाटल्यान आहलो? हांव तेज्या फाटल्यान आहलो, 2-3 मिटर आहलो फाटल्यान. तेणें हाडून म्हाज्या मारल्यार तुवें तुज्या विचारूं येता. हांव ताका फोर्स करूं शकना, येत कर म्हणून. पूण तो कितें सांगतलो, तूं तेजी बायट घे. तो कितें सांगतलो पळय तें सारकें. तेणें फाटल्यान हाडून मारलें, रिवर्सान मारलें. आनी थंय खड्डो आसा म्हणटा पळय. हय, खड्डो आसा. आनी तुज्या आतां ही आतां ही आमची लक्झरी गाडी, तुज्या हाका कितें डॅमेज जाल्या? डॅमेज म्हाका पेंट गेला आनी हांवें फोटोय मारून तुमकां धाडलेलो इमिजिएटली. पूण तूं ताका सारकें विचार परतून, तुजी परतून बायट घे आनी ताका विचार, तूं रिवर्सान येवन मारल्या वो कितें पळय तें प्रूफ कर न्हू. तशें कांय ना. येस. जैसे हम लोग रोड से आए थे, बहुत सारे खड्डे दिखे हमको और हमारी गाड़ी बहुत जगह पर अटकी है इधर. जो हम लोग गोवा में अभी जो जैसा भी रोड है, इसे सही कराएं, जल्दी से जल्दी सही कराएं. यहाँ पे देख सकते हैं, बहुत बहुत ज़्यादा रोड फूटी हुई है. एग्जैक्ट एक्सीडेंट कैसा हुआ? हम लोग खड्डे में अटक गए थे और पीछे गाड़ी आ गई थी, तो हम लोग थोड़ा ऊपर चढ़ा रहे थे, तो खड्डा थोड़ा बड़ा था, तो खड्डे की वजह से ऊपर जाके वापस थोड़ी नीचे आई, तो पीछे पीछे चली गई गाड़ी और टच हो गई और गाड़ी बहुत पीछे चिपकी हुई थी, इसलिए क्या से चोट. गाड़ी कौन सी है वो? कौन सी? ये गाड़ी कौन सी है? मर्सिडीज. मर्सिडीज. डैमेज कुछ हुआ? थोड़ा कलर निकला. हाँ. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.